Santa Kure, Niaram Kam Chadewa, Hamchan Dusmanantli, Bapatanayan Putrache, Povit Atnache Navi, Amen. Bhaktamati Salore, Vignaniva, Bhaktamati Salore, Om Shivili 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 Vignaniva, Saloris Bhagavata, Sorgi Sukmogita, Buddha Sangata, Vinodikur, Om Tripasa, Bhaktamati Salore, Om Shivili Vignaniva, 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 Bhaktamati Salore, Om Shivili Vignaniva,
Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, Salores Pagivota, Tosogi Jesu Mogito, Buddha Vyacha Sangata, Vinodikor Amchipasa, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva, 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 Salores Pagivota, Tu Surgice Supugita, Bodu Vyaja Sagata, Vinodiko Amchipasu, Bokta Martir Salores, Amchivili Vignaniva,
martyr salores, am civili viclaniva, Bocta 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 martyr salores, am civili viclaniva, salores vagivota, sorgi Jesu bogita, budu viancha sangata, vinatikul am cipasa. भाग्यवान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणे. काळजीदार आणि पोरचोळीत रॉक साक्षा काळजीदार आणि पोरचोलीत रोगशास्त्र, सान लॉरेन्सा सालारेसा, तोन्ने पिरायरूज तोन्ने पिरायरूच, बावाटा खातीर बाबाता खातीर, कोस सोसून कोस सोसून, मोन्नांक भियेन आसलोल्या मोनांक भियेन आसलेल्या, बोलवोन मारतीरा बोलवोन मारतीरा, आयक आमचे आयक आमचे खालते मागणे. खालते मागणे, व्हडट्या विस्वासान व्हडट्या विश्वासान आमी तुजे सोडशी आयल्या. आमी तुजे सशे आयल्या, जिवो बावाट जिवो बाबात, थीर बोरवोसो तीर बरोसो, देवाचो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग खरो आमकां जोडून दी. आमकां जोडून दी, आमच्या बेसा पोरमणे आमच्या बेसा प्रमाणे निर्मोलपण निर्मलपण आमचे थाय आमचे टाय पोरजोळशें कोर. पोरजोळशें कोर, आमच्या ओत्मीक आमच्या उत्मीक आनी संवसारी आनी संवसारी वडिला थाय वडिलां थाय आमी खालतेपण आमी खालतेपण दाखयशें कोर. दाखयशें कोर. दुबल्या धाकटुल्यांक दुबल्या धाकटुल्यांक पिडेन पिडेंत आनी कोस्टान आसलोल्या आनी कोस्टांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक आमी उदार मनान आमी उदार मनान पावोशें कोर. पावशें कोर. दोर्याच्या पोटान दर्याच्या पोटान वावर कोत्तल्या वावर करतल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक राख आनी सांबाळ. राख आनी सांबाळ. अनभावात्यांक अनबाबात्यांक आनी भावाटान आनी बाबातांक ओस्कोत जालोल्यांक वसवत जालोल्यांक सर्गीचो उजवाड सर्गीचो उजवाड आनी देवाची ओळख आनी देवाची ओळख मेळोशी कोर. मेलोशी कोर. तुजे मजतीन तुजे मजतीन देवाचे राज देवाचे राज संवसारान संवसारान विस्तारू दी. विस्तारून दी. आमच्या सोर गरजांनी गरजांनी आमकां पाव. आमकां पाव. भोव करून भोव करून हो उपकार हो उपकार जये वेळार जया वेळार तुजे लागीं तुजे मागता. लागी लागीं मागता. हांगा तुमची गरज सांगची.
शेकी भावार्था पोरमणी भावार्था पोरमणे एक बोरें एक बरें आनी फलादीक आनी फलादीक क्रिस्ती जिवीत क्रिस्ती जिवीत जीवन जिवन भाग्योन मरण मरून भाग्यान मरण स्वर्गार तुज्या सांगाताक स्वर्गार तुझ्या सांगाताक सासनाच्या सासनाक शासनाच्या शासनाक देवाक मोहिमा देवाक महिमा दिवचे भाग दिवचे भाग आमकां सोमेस्तांक आमकां समजता फावो कोर फावो कर आमेन आमेन आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदेव आनी सदेव तुज्या फॉल कुशीचे जेजू संत मरे देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदां काळ आमेन पाप साहेबाच्या ते सवा खातीर आमी मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदेव आनी सदेव फॉल कुशीचे जेजू संत मरे देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदां काळ आमेन आमच्या जण एकल्याच्या सभा खातीर आमी मागुया भाग्यन लोरेसाचे मजतीन आमचे उस्त्यावडी देवान शांती पावल्या प्रमाणे मागुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदेव आनी सदेवचे फॉल कुशीचे जेजू संत मरे देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदां काळ आमेन म्हज्या खातीर म्हज्या मोदो ओ त्या देवान निवडलो पितो यात्रिक आमचो नो मान देव मोन्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं मोगाच्या भावा भयणीनो आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा आवय बापायक मान दिवन भाग्योन लॉरेन्स जाल्लो शिजूचो गोवाय आमी सगळीं जावन आसात खुणा आमच्या
आवय बापायच्या मोगाची आनी एकवटाची. आमचो आवय बापूय आमकां ल्हानांतलो व्हड कोत्ता. आपले हात जोडून ती आमकां खुशाल दवरूंक वावुरता. कितलीं मोलादीक मोतयां आजून आसात आमची आवय बापूय. नाजारेतच्या गोराब्यांतूय जेजू आपल्या आवय बापायक मान आनीक रिस्पेद दिवंक शिकलो. तर मोगाच्या भयणीनो, हेच आमच्या आवय बापायक मानान लेखूंक बागयोन लॉरेन्साचे मोजोतीन बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. आनी मोगाच्या भयणीनो, आयज पवित्र सभा बागयोन जुवा मारी वियानीचो उगडास कोत्ता. तर आज जेन्ना बागयोन मारी जुवा वियानीचो आमी उगडास कोत्ता, तो जेजूच्या बोऱ्या गवळ्याचो काळजा सारको पाद्री जालो. आनी जेजूची शिकवण जेन्ना तो आपल्या जिवितान वेव्हारान घालतालो, ताणें एकामेकाक मानान आनी रेस्पेदान जिवंक शिकयलें. जायते फावटी आमी एकामेकाक मान दिवंक, एकामेकाक रेस्पेद दिवंक आमी विसरल्या. बापा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवन बापाचेच तकलुतीक उलो मारून आमी ताचें बोगसणें मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो कन्या उच्चारण सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच संपाद करीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आज खेरीत भाशेन तिसऱ्या जमेंतल्या आमच्या बाबा भयणी खातीर आमी मागुया. तशेंच आज आपलो वाडदीस समारंभतली कासाराचो दीस समारंभतल्या आमच्या बाबा भयणी पासत आमी मागुया. आनी सगळ्या बागयोन लॉरेन्साच्या भक्तिवंतांक पासत आमी ह्या मिसान मागुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, बागयोन सुवा मारी वियानी तुवें बोऱ्या गवळ्याचो उर्बेन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेळ्यांक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजे पोरशेक सर्गीचे वाटेन चलून व्हरूंक सोंसणीकायेच्या आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी नेटयलोय. ताची देख घेवन आमचे याज्ञीक जेजू सारके बोरी गवळी जावंक पावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रात चलयता.
सासनाच्या सासना. बागेवन पावलोन एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भुरग्यांनो, सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी ही आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आंवक ह्या संवसारान तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोय दिवं नाकात. सोम्याचे शिकवणे प्रमाणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी बूट दिवन तांकां बरे देखीन वयर काडात. गुलामानो, ह्या संवसारांतल्या दुनयाक क्रिस्ताक जाल्ले परी भिरांतीन, मानान आनी साद्या काळजान कालती रावात. ते तुमकां पोलेतात तेन्नाच तांकां कुशाल करूंक म्हूण न्हय, पूण क्रिस्ताची चाकरां कशीं. तुमी देवाक जायतें सगळ्या काळजांतावन कोत्तात देखून मनशा खातीर न्हय, पूण सोम्या खातीर भार घेवन वावर करात. जॉन एकल्याक गुलामाक तशें स्वतंत्र मनशांक आपआपल्या बऱ्या वावरा प्रमाणे सोमी मजुरी दितलो म्हूण उगडास दवरात. आनी तुमी दोनयानो हेच भाशेन तुमच्या गुलामा सोडीं चलात आनी तांकां बेकरावचें सोडात. कोणाच्याच तोंडाक पोलें नासतना तुमकां आनी तांकां एकेच भशेन वेंगयतलो स्वर्गार एक दोनी आसा म्हूण उगडास दवरात. देवाचें उतर हें. देवाची वरदकार. आमचो जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगळीं म्हणया, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. तुवें रोजनाय तें सगळें तुका दिन वाचून सर्वेस्परा. तुजे बूक तुजें वंदन करूंक, तुजे राजवटीची महिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वती कोतुत्वां आनी तुजे राजवटकेटी लोकलोकीत महिमा कोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवटी तोखता. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो तुज्यो कन्यो मोगाच्यो. सकला पडटा सर्वेस्पोरांक हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. उद्गार. वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसल्या वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली.
आनी पोरबेच्या दिसा सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापाय कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यान फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळ्ळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तो तांणी तांकां मेळ्ळो. तांचें आयकताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसतालें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जालीं आनी ताचे आवयन ताका म्हळें, तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवताल्यां. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकलो आसल्यात. पूण तो उलयतालो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नासरेताक गेलो आनी तांकां तो खालतो रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक बरयणार अशें बरयता, जेन्ना तूं चुलीर रांदूंक वेताय आनी तें लाकूड घालताय तेन्ना त्या झाडान दिलोल्या सावळेचो, फळाचो आनी फुलांचो तूं उगडास कर. जेन्ना तूं लाकूड चुलीक घालूंक वेताय तेन्ना त्या झाडान दिल्ल्या सावळेचो, फुलांचो आनी फळांचो उगडास दवर. तशेंच मुखार आनी एकदां तो म्हणटा, जेन्ना आमी मरून गेल्ल्या मनशाक माती लावंक वेता तेन्ना ताणें तुजें सवें केल्लें बरें ताचो तूं उगडास दवर. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या संवसारांत आयल्या आनी जेन्ना आमी संवसारांत आयलीं आनी आमी जल्मल्लीं त्या हॉस्पिटलांनी, आमी शिकूंक गेलीं त्या शाळांनी, ज्या झाडां पोंदा आमी विसव घेतलो हे आमी लावंक ना वो आमी बांदून हाडूंक ना, ते कोणे तरी करून दवरला आनी आज आमी तांचो फायदो घेता. जेन्ना आमी हाचेर नियाळ कोत्ता आमी सगळ्यांनी तांची व्हडवीक दवरूंक जाय, कित्याक ताणें कितें ना कितें करून आज आमच्या उपयोगाक दवरलां. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हेंच जावंक जाय आमचें जिवीत, जें कितें दुसऱ्यांनी आमचें सवें बरें करून दवरलां, जाणी आमचे पासो त्याग आनी सॅक्रिफायस केला, तांचो आमी उगडास करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ह्या बऱ्यापणाचो उगडास दवरता तेन्ना आमी एकामेकाक मान आनी रेस्पेद दिवंक पावता. आनी आयचो विशय आमकां सांगता, आवय बापायक मान दिवन बाग्योंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी खऱ्यांनीच आमच्या आवय बापायक मान दिवंक जाय. कितलीं व्हडटी मोतयां तीं, कोस त्रास करून रातीचे दीस करून तांणी आमकां ल्हानांतले व्हड केल्यात. हाका लागून आमचो खायदो, आमची जबाबदारी जावन आसा आमच्या आवय बापायक मान दिवंक. कांय वर्सां आदीं वॉट्सॅपाचेर एक फोटो व्हायरल जाल्लो आनी त्या फोटोवार एकलो बापूय आपल्या 2 वर्साच्या भुरग्याक शॉपिंगाक व्हरतालो ते ट्रॉलीर घालून. आनी जेन्ना खंय तो वाटेर वेता
आनीक एकलो मनीस एका जाणट्या मनशाक घेवन येता आनी ते वाटेर आसतना त्या फोटवार दाखयता त्या ल्हान भुरग्याची आनी त्या जाणट्याची दीस एक जाता. ते एकामेकाक पळयतात आनी थंय ल्हान एक बरें इंग्लिशीन कॅप्शन घातलेलें, बिगिनींग एंड दी एंड इज द सेम. ओरोम आनी शेवट एकूच. ल्हान आसतना भुरग्यांक दांत ना, जाणटो जाता तेन्नाय जाणट्यांचे दांत वेतात. ल्हान आसतना भुरग्यांक कांयच खावूंक जायना, जाणटो जाता तशेंच आमकांय चड व्हडलें खावंक जायना. ल्हान आसतना भुरग्यांच्या हाता पांयांनी बळ ना आपुणूच चलून वचूंक, तशेंच जाणटो जाता तशेंच आमचें बळ उणें जायत वेता. मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशाचें जिवीत इतलेंच. आज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका. आज हांव हे पिरायेर आसा जाल्यार हांव फाल्यां ते व्हडले पिरायेर पावतलों. आनी हाका लागून आमी सगल्यांक मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक जाय. अशें म्हणटना म्हाका एक घडणेचो उगडास येता. जेन्ना एकलो बापायन आपल्या कुटुंबाक खंय इतले सॅक्रिफीस करून बरो कुटुंब फावो जाल्लो आनी जेन्ना हो बापूय तो जाणटे पिरायेर पावता, तो एक दीस खंय बरो ना जाता, ताका जोर येता आनी तो आपल्या पुताक सांगता, पुता म्हाका जोर येता सो दिसता, दोतोराशीन वचूंक जाय. आनी जेन्ना हो पूत हें आयकता, इतली तापसाणी त्या बापायक दिता तो की बापूय त्या पुताक कांय वेळान अशें म्हणटा, पुता जोर गेलो सो दिसता. आनी तो पूत थंयच्या आनी तो बापूय आपल्या रुमान वेता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जरी तर आमी आमच्या आवय बापायच्या सॅक्रिफिसाचें, कोश्टा वावराचें आमी मोल केलें जाल्यार कितले रुपया जातले गाय? हजारांनी, लाखांनी? वो घडयेक आमी ते फारीक करूंक पावतले गाय? कितले त्रास तांणी आमचे खातीर सोंसलोले. आनी हाकाच लागून आमी नियाळ करूंक जाय की आमी तांकां मानान लेखूंक जाय. कित्याक ह्याच आवय बापायनी आमकां ल्हानांतली व्हड केल्यान. आमचे केंस मारूंक, आमकां शिकोवंक वयताना स्कुलान शाळेची फी भरूंक, आमकां कसल्यो कसल्यो गरजो आसल्यो त्या गरजांक ती पावल्यांत. आनी हाका लागून हें उपकारी मन आमच्या आवय बापाय सगळें आमी दवरूंक जाय. अशें म्हणटना आमी जाणाव जेन्ना पवित्र पुस्तकांत आमी नदर मारताव, जायत्या जाणांनी आपल्या आवय बापायचो मान राखलेलो आमकां दिसून येता. इजाकान अब्रामाच्या पुतान आपल्या बापायचो मान राखलो. सामुएलान आपल्या बापायचो मान राखलो. जेजूनूय आपल्या आवय बापायचो मान राखलो. पूण आमी पळयता असली घडणी आसा की आमी पवित्र पुस्तकान जाणी आपल्या आवय बापायचो मान राखूंक ना. केनान जेन्ना आबेलाचो खून केलो तेन्ना तांच्या आवय बापायचें काळीज दुखवलें. आदाव आनी एवेचें काळीज दुखवलें, कित्याक कैनान ताच्या पुताचो खून केलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमची जबाबदारी जावन आसा एक बरें जिवीत जिवन. जें जिवीत आमकां आमच्या आवय बापाय वरवीं मेळ्ळां, तातूंतल्यान आमच्या आवय बापायक आमी मान दिवंक. अशें म्हणटना एके घडणेचो आनी एक म्हाका उगडास येता. जेन्ना एका मनशाक भुरगीं नासलीं तेन्ना तो अनाथ आश्रमान वेता आनी थंयसर एका भुरग्याक घेता आनी आपल्या घरा परतता आनी आपलो पूत कसो तो ताका मानून घेता आनी ताका सगळें दिता, शिक्षण दिता, ताका जिवितान बरो दर्जो दिता. पूण जेन्ना तो जिवितान व्हडलो जाता, ताच्या मनान चिंतून येता, आतां ह्या बापायची कोण सेवा करतलो?
तो त्या बापायक व्हरता आनी जाणट्यांच्या घरान पावयता. आनी जेन्ना ते जाणट्यांच्या घरान पावतात तेन्ना तो ओनर त्या बापाय लागीं उलोवंक लागता आनी जे बापाय लागीं उलयतना हो पूत तांकां पळयता आनी कांय घडये उपरांत तो पूत वचोन त्या ओनराक प्रश्न करता, तूं म्हज्या बापाय कसो वळखताय? आनी हो ओनर त्या पुताक अशें सांगता, जेन्ना तूं ल्हान आसलोय तुका हांगा कोणी हाडून सोडलोलो आनी ह्या मनशान तुका व्हरोन आपलो पूत कसो आपल्या घरान दर्जो दिलोलो आनी तुवें आज ताका ह्याच घरान परतून फाटीं धाडटाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कितलें व्हडलें मानाचें मोती आमचे मुखार आसा आमचे आवय बापूय. जेन्ना आमी तांकां खरो मान दिना तेन्ना आमी आमचेंच निसणटोन जाता. आनी हें आमकां सिराकाच्या पुस्तकान वाचूंक मेळटा. जो मनीस आपल्या बापायक मान दिता ताका पातकाचें भोगसणें फावो जाता. जो मनीस आपल्या आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक थेवो जुमयता. आनी बागयोन पावलू आज एफेसकारांक बरयलोले चिटीन आमकां सांगता की तुमी तुमच्या आवय बापायक मान दियात, कित्याक हो जावन आसा देवाचो उपदेश. आनी जेन्ना आमी देवाचो उपदेश पाळटा आमकां बरें आऊंक फावो जातलें. जेन्ना आमी देवाचो उपदेश म्हणटा मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो देवाचो उपदेश सजेशन न्हय. सजेशनां आमकां गवळीक चिटीन मेळटात पूण उपदेश जावन आसा एकेच वळीचो. The commandments are short but they speak in volumes. आनी सिराकाचें पुस्तक आमकां सांगता की कसली जावन आसा आमची जबाबदारी आमच्या आवय बापायक सोबें आनी कसली जबाबदारी गाय ही आमची आमच्या आवय बापाय सोबें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हें जावन आसा जरी तर तुजो बापूय जाणटे पिरायेर पावलो आनी तो पिसो कसो भोंवता, ताका पिशेपण लागलां, ताची पाट भागोवल्या जाल्यारूय आमी तांकां सोडून दिवंक जायना, कित्याक तांणी आमकां ल्हानांतलो व्हड केला. तांचे उदेशी आमकां हें नवें जिवीत मेवलां आनी आमी जावन आसात फळां ओ खुणां तांच्या मोगाच्या एकवटाची, आमच्या आवय बापायच्या एकवटाची खुणां आमी. आनी ह्या खुणे वरवीं आमी तांकां आमच्या जिवितांत मान आनी रेस्पेद दिवंक जाय. दुसरे सुवातेर जरी तर भुरग्यांची जबाबदारी आवय बापाय सोबें आसा तशीच आवय बापायची जबाबदारी तांच्या भुरग्यां सोबें आसा. आनी कसली जबाबदारी आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक वाडोवंक जाय देखीन आनी बऱ्या गुणांनी. पूण आज जेन्ना आमच्या समाजान आमी नदर मारली जाल्यार पळयता भुरगीं घरा तरी आसतात, घरा रावूंक तांकां वेळ आसा. जेन्ना ती घरांतूच नात जाल्यार कशे भाशेन ती शिकतली, केन्ना म्हूण आवय बापूय तांकां शिकोवंक पावतली बरें देखीचें जिवीत. हाका लागून आमच्या आवय बापायनी ल्हान आसतनाच भुरग्यांक शिकोवंक जाय कशे भाशेन वडिलांक मान दिवंक. आनी जेन्ना ही भुरगीं शिकतलीं तीच भुरगीं आपल्या आवय बापायकूय मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक पावतलीं. आनी जेन्ना आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर मारता, जेजू नासरेताच्या कुटुंबान तांकां खालतो रावलो. हें खालतेपण भोव गरजेचें आमच्या जिवितांत. भुरगीं खालती जावन आपल्या आवय बापाय कडेन उलोवंक जाय, खालतेपणान तांचें जिवीत जावंक जाय. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमच्यो आवय बापायंक जी जावन आसात मोतयां देवान आमकां दिलोलीं तांकां फावो तो मान दिवंक आमी बापा लागीं आनी जेजू लागीं जो उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो
ताच्याच बोळान आमी वाडूंक आनी सोडूंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. आतां आमच्यो गोरजो आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पोळीस सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवाच्या देखींतल्यान देवाच्या राजाची बी मनशाच्या काळजांनी ओंपोवंक आनी जेजू भाशेन आपल्या आवय बापाय मानान लेखूंक शिकयल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सदांच निस्वार्थीपणी वावरूंक आनी वडिलांचो जाणट्यांचो मान राखोंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे तुका. सगळे आमच्या शिक्षकांनी, देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून आपल्या भुरग्यांक बऱ्या गुणांनी वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे तुका. आयची नोवेनाची मांडावळ करतल्या तिसऱ्या जमायंतल्या तशेंच भाग्यवंत लॉरेसाची मजत मागतल्या भावा भयणी पासत मागुया. भाग्यवंत लॉरेसाची मजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वार धंद्याचेर पडूं आनी तेच परी आमकां सगळ्यांक वायटा विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे तुका. भोव सर्गीच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तशेंच जायतीं आमचीं भावा भयणां कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून कोसतवतात आनी दुखवल्यान तूंच तांकां तुजें वखद जा आनी तांकां राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. Written in Valachi Curia, C37, page 44, C37. Tuja puvidolia mukhar, Papai kutuno domo, Shizuni morgo tuzo, Oria vidoli pratkonyo. Jesus, oh, so green. Kikol pati murdi tuji. Go shukunyo amin. Oh, kachite me amin. Jesus, Son of
म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. चोर पदवेदार आनी भोव व्हडट्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो येवन समोरूंकून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपोटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगान जेवन सासणाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोय आसूं. आमची खासा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, चोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, चोर काळी आनी चोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन जुवांव मारी वियानी तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुनेवोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय आनी देखून देवदुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजें किर्तन गायता. Povit, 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 dormarazzo sorves potum, sorganin sosar, vola tuja voi bovan, o sorgin duca soy soy, soy soy soy, sorves porashinavi, metataka soy soy, o sorgin duca soy soy, soy soy soy. बापा, खरोच तूं तूंच पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोस मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी शेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेत घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेत मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
ताचो बूर कोरगोचुया Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novia Letolo, Jesu novia Letolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समोर दिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक कोर आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरसरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता भोव करून कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून पस्तावतल्या आमच्या भावा भयणी पासत आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती बागयोन दोन दुतां बागयोन जुआव मारी वियानी बागयोन लॉरेन्स आनी चोर खाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सांगाता या जेजू थाय Hovidatniacha ekonan, sol podvidar bapa, sol vondonani voivotuka, sasna sasna. Amen. मोगाच्या बाबा भयणीनो जे भाशेन जेजून आपल्या नासरेताच्या कुटुंबान आपल्या आवय बापायक मान दिवंक शिकलो तो तेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमच्या आवय बापायक आमी मान दिवंक त्याच जेजून शिकयल्ले मागणे आमी आतां सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एकल्यास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओसरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकाशांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दियात
देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी होच तो जेजू जाणें आपल्या आवय बापायन मान दिलो आनी ताका रेस्पेद दिलो. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. तुमया तुझे भितर येवचे म्हाका फावो ना. तुझे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Ottnick Communion. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटूच ओत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून वेगळो जावंक कधीच म्हाका दिवं नाका. आमीन. Hymn number D25, page 61. Mojeda
प्रार्थुया. बोसर्गींच्या बापा, तुझ्या देण्यांनी आमकां तुवें पोसलाय आनी तुजे सारकी जावंक तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदवेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू भाशेन आपल्या आवय बापायक मान दिवंक आनी ताचेच गोवाय जावंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Oh, glory, oh.